नमस्कार, हांव ॲडवोकेट शैलेश गांवस. आता आम्ही असा समर्थनगर न्हय, समर्थनगर बेळगांव हे रेणुका मातेचें मंदिर वयर पासो वयर फ्लायओवर आसा. वयर दाखय वयर फ्लायओवर आसा आनी हे बेळगांवान आसा. ओके, आता तुमकां म्हाका अजून कितें दाखोवपाचें, हांव फक्त देवूळ दाखयलें. मस्त आता आम्ही देवळाच्या फाटल्या सायडीच्यान आसा. दिस इज द बॅक सायड ऑफ द टेम्पल. आणि तुम्ही पळयतलो हो फ्लायओवर, वयर फ्लायओवर आसा. हे सगळें देवूळ, रेणुका मातेचें देवूळ. आणि हांगा वड आसा, पळयात वड आसा, हे वडाचें झाड. आता डेव्हलपमेंटाच्या नांवान हांगसरल्या लोकांनी नेचराचो नाश केलो ना, ही झाडां मारून डिस्ट्रक्शन कसलें केलेलें ना. आणि आमचो गोवा सरकार कितेंय करतलो तर डेव्हलपमेंटाच्या नांवान सगळें मारपाकूच उडयता. आयज आत्ता एक हांव व्हिडिओ पळयतालो, भोमा मार्किंग चालू आसा. सीएम म्हणटा 25 मिटराचो रोड, एग्रीड 25 मिटराचो रोड. पूण हांव म्हणटा कितें, आमचे जे हिंदू धर्मरक्षक म्हणटा आमी तांकां, कारण ही एक पर्टिक्युलर पार्टी आसा ताका नांवूच पडलेलें आसा रक्षकान आपली देवळां वाचोवपाक जाय. जशें हे कर्नाटकाच्या लोकांनी आपली देवळां सांबाळ्ळ्या, हे वडाचें झाड सांबाळ्ळा, कातरून उडोवंक ना. आनी आमचो सरकार सगळे नाश करपाक उठला. हो नाश खंय तरी बंद जावपाक जाय. आनी भोमाकारां म्हाज्या हिसपान देवळां खातीर, पेडा खातीर, इवन आमच्या खोर्लेन सुद्धा पेडा वयता अशें हांवें आयकलां. हे डिस्ट्रक्शन गोंयान जावपाचें बंद जावपाक जाय. हो म्हाजो मेसेज आसा क्लियर कट सीएम प्रमोद सावंताक. आमकां आमचो धर्म इम्पॉर्टंट आसा तुमच्या पॉलिटिक्सा पेक्षा. डेव्हलपमेंट हे जावपाकूच जाय. हांव डेव्हलपमेंटाच्या अगेन्स्ट ना. जर कर्नाटका गव्हर्मेंट हे सगळे सांबाळून जर डेव्हलपमेंट करूंक शकता तर गोवा गव्हर्मेंट कित्याक करूंक शकना. मुद्दम पळोवचें हें, मुद्दम पळय तेंच्यांनी कशें हें सांबाळून दवरलां, कशें सगळें सांबाळून दवरतात, कशें आपली जागा वाचतात, कशें आपल्या देवाक सांबाळटात. आमच्या कडेन कित्याक जायना ही गजाली, आमच्या कडेन कित्याक जायना हे म्हजे प्रश्न आसा. आयज हांवें फाटीं एक मारुतीचें देवूळ दाखयलेलें जे सारकें रस्त्यार आसा. आनी हो सेकंड कट केलो ना, मुद्दम पळय न्ही, तेंच्यांनी पळय कट केलो ना, फूल झाड आसा तशें दवरलें. आनी काप्रेश्वर देवा कडलो वड हेंच्यांनी एके रातीन कातरून उडयलो. आनी आतां म्हाका दिसता भोमाक जो वड कातरूंक सोदतात, जे देवाचें झाड आसा तें, हें घडपाक गोंयकारांनी दिवंक जायना. गोंयकारांनी हें घडोवपाक दिवंक जायना. कारण म्हाका हेजेर आक्षेप आसा. भोमाकार आसूनी, कोल्लेकार आसूनी, गोंयच्या खंयच्याय वाठारांतलो कोणूय आसूनी, खंयचोय तो देव आसूनी, तेजें झाड, तेजें अस्तित्व म्हणटा तें वचोंक जायना. हें म्हाका म्हणपाचें आसा. हो म्हाजो क्लियर कट आयज मेसेज आसा सगळ्या लोकांक.